कंटिन्युअसली JSW आणि वेदांता ह्या दोगांय कडेन उलयत आसा, कंटिन्युअसली उलयत आसा. JSWन आमकां EC मेळना फुडें तुमकां सगळ्या जाणांक आपूण आसा त्या स्टेजीचेर कामाक घेता हें प्रॉमीस केलां. दे हॅव एप्लायड फॉर द EC. दॅट इज तांच्यांनी फूल फ्लेज प्रॉमीस केला की आपूण तुज्या एकूय वर्कराक भायर उडयना. आमचो प्रोसेस सुरू आसा. प्रोसेसाक थोडे दीस लागतले. EC मेळना फुडें आपूण सगळ्यांक घेता. ही एक गजाल. बट पयर जे वेदांताचे मॅनेजमेंट आयले तेंच्यांनी म्हणजे त्या तुज्या हेजेर करूंक ना. बट तेंच्यांनी हांवें ताका सांगलें की तुमी उरलेल्या तुमचे जे डम्प्स आसा ताका एप्लाय करा. तांच्यांनी तेजेर सांगलां की आमी सुल्लाचे 2 डम्प्स घातले. हांवें तांचो प्रोसेस फास्ट ट्रॅक केला. ते मेळना फुडें आमी सगळ्या जाणांक घेता विशया मदल्या 2 ते 2 म्हयन्याचो. फाटले फावटी इनिशिएटिव्स करून बंद केल्या उपरांतूय बी म्हणजे तुमकां जी सॅलरी मेळटाली ती 2 म्हयन्याची आउट ऑफ द वे वचून हांवें घालपाक लायली. तांच्यांनी घातली. ते जेन्ना सगळें सांगता पळय न्हू तेन्ना परत परत लिगल प्रॉब्लेम सांगता. फाटले फावटी ते तुमच्या एडवोकेटाक आपयल्लो. कितें सांगतात ते तर मदल्या टायमाक तुमकां जो रिट्रेंच करपाक तांकां ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी. हांव अशें म्हणटा की तेंच्यांनी ताचो फायदो घेतलो. तुमचो गैरफायदो घेतलो. इन शॉर्ट कोर्टान आसल्या कारणान सरकारूय हितून डायरेक्टली इंटरव्यू. बट तेंच्यांनी एक गजाल सांगल्या की हे जो डम्प सुरू जायत जाल्यार आमी आउट ऑफ द वे वचून तुमकां सगळ्यांक घेता. सडनली जे 25 आमकां रिट्रेश केले. सकाळी मिटींग जाली आनी सांजचे आमकां तेंच्यांनी टोकन एमावंट जो आमकां घातलो. आनी जाता कितें घर जर चलयतले जाल्यार फक्त जी घरांतली जी फॅमिली आसा प्रत्येकाची घरकान ती घरान सांबाळटा. आनी ती सांगत आसता आयज घरान येना फाल्यां भुरग्याक ते जाय फाल्यां ते जाय. म्हणून प्रत्येक जे आमचे कामगार भाव आसा तेंचेर मोठें टेन्शन जाता. खंयसून कितें आमी हाडटले आनी भुरग्यांक सांबाळटले. त्या खातीर आमी येयल्ल्या दिसा आमचे मुख्यमंत्र्या कडेन आमची सदींच आमची कळकळीची विनंती आसली कित्याक आमचे जे कामगार भाव आसा तांकां खंय तरी एडजस्ट करचे. एक तरी आमोणा नाल्यार सुर्ला सॉरी बिचोले एडजस्ट करचे आनी तेंचो जो डेलीचो जो उदरनिर्वाह जो हे आसा पोटाचेर चलपाक जाय. भुरग्यांचें खंय तरी शिक्षण आसा त्या भुरग्यांक शिक्षण मेळपाक जाय. आतां JSWचे आतां जस्ट 16 तारखेक हियरींग आसा. ते हियरींग जाल्या उपरांत CMचे आनी JSWच्या मॅनेजमेंटा कडेन उलोवप जाल्या आनी तेंच्यांनी CMन आपूण स्वता सांगल्या जे JSW आसा आमकां सगळ्या कामगारांक जे तुमचें कितें आसा इन रोल तुमची जी कितें सॅलरी आसा त्या तेजेर आपूण तांकां घेवपाचें ट्राय करता. आनी ते सगळे तेणी आपल्याचेर विश्वास दवर सांगला. सो आमचें इतलें म्हणणें आहा की कंपनीन परत तांकां घेवपाचें आनी जे फाटल्या 8 म्हयन्यांक कितें सॅलरी दिवंक ना न्ही हाफ आसली सॅलरी ते हाफ सॅलरी परत तांकां दिवपाची आनी ना जो पर्यंत तेंचें काम जायना तितले पर्यंत सॅलरी दिवपाची ट्राय करपाची गव्हर्मेंटान. कित्याक ल्हान भुरगीं 8 म्हयने जाले पेमेंट ना काय ना आमी कशी जगता. CM सरान आमकां सांगलें आतां अशें वेदांताक आसा तशें आमकां तो डंपींग जाला जाल्यार म्हणटा तो कॉन्ट्रॅक्ट बेजीर होता. म्हाका तरी दिसना कॉन्ट्रॅक्ट बेजीर आमकां लावचें परत कंपनी अंडर घेतलेले तशें लावचें कशें दिसता. आनी सो JSW आतां म्हणटा तो ऑक्टोबरान जातली म्हणटा जाल्यार ऑक्टोबरान आतां तेजे पब्लीक हियरींग आहा पळय ते 16 मार्चाक आहा. तेज्या पयलीं आमचो MOU सायन करून कितें तरी आमचे कडेन आसचें कशें आमकां दिसता. कित्याक आतां ज्यो मायनी जाल्या पुण्या मायन जाल्या JSWची मायन जाल्या पळय ती टोटली कॉन्ट्रॅक्टराचेर चलयता ते. सो तेंचे सर्कुलर जाल्ले 52 लोक डायरेक्ट अंडर 52 लोक कंपनी अंडर घेवपाचे अशें आसलें. सो तशें ना करता आमकां MOU सायन करून दोतोरान घेवचो आनी दोतोरान आमच्या बद्दल उलयल्या बद्दल थँक्यू म्हणटा. The voice for coin.